वेलकम टू आवर चॅनल हणकून भाई वहिनी. आज आमी आमगेर आशिल्ले शेवे पण हे आमी हांवें केल्ले नाशिल्ले, म्हाका मम्मीन केल्ले. पण तेजो रोस जो आसा तो हांवें केलो. सो रोस करूंक नाल्ल बरी सय कातली आनीक गोड तासून घेतले, शिंदून घेतले बारीक. नाल्लाचो बरो रोस काडलो. नाल्ल वाट्टना ताका वेलची घातले, 2-4 वेलची घातले. नाल्ल बरो करून वांटून घेवन ताका बरें गाळून घेतले. गाळून घेतले ते किसोवन घेवन गोड दवरिल्लें आशिल्लें पळय, ते किसोवन घेवन गोड आशिल्ले ते सयत बरें मिक्स केले आनी ताका बरेंच मिक्स केलें. आनी हे शेवे हाण घेवन हांवें जरा ते फ्रिजांत दवरिल्ले, कित्याक काल म्हातनाशिल्ले ननगद्याक. सो ते म्हातनाचे हे शेवे, पण ते जरा फ्रिजांत दवरिल्ले घट्ट जाल्ले निमित्ती हांवें ताका परत इडली आयदनां घालून घेवन अशेंच स्टीम केले. स्टीम केले नंतर ते बरें आस्त तशें तेगे ओरिजिनल कशें आशिल्लें तें मोव जालें. मागीर कितें, दोगी जाणांन आमी घोवान आनी हांवें वाटीभर ते शेव्या ते गोडा नाल्ला रोस घालून घेवन आज शेनवार तेजेचेर आमी मस्त खायले. आनी शेवे खरेंच टेस्टीक रुचीक बरें जाल्ले. आनी ताका ॲड वॅल्यू केलें आमगेले ते सई रोसान, ते सुद्दां मस्त बरें लागले. अशें आमगेले एक दीस केन्ना कन्न घेवन खावन घेवन पळोवं जाय शेवे. आनी हे पयलींचे जे खाणे आसा हे खरेंच बरे आनी रुचकर लागतात. परत अशेंच कितें बरे व्हिडिओ पळोवंक आमगेले चॅनल लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा. कमेंट करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा.